प्रथम जावन आम्ही गेले गुरु महाराजांगेले आशीर्वाद मागून घेतस तशी जी इस्कॉन संस्थापकाचार्य एसी भक्ती वेदांत स्वामी शीला प्रभुपाद हांगेले आशीर्वाद मागून घेतस तशी जी अखिलांड कोटी ब्रह्मांड नायक जावन शिले आमगेले परम पुरुषोत्तम श्री कृष्णाले चरणारविंदाक कोटी कोटी नमस्कार कोरन आज आमका मानव जन्माचे सर्वोत्कृष्ट फल जावन आशिल्ले सत्संग हे यूट्यूब मुखांतर कोरोना वेळारी मेळत कोरोना हेजे वेळार मेळटस तशीची हे ऐकतल पुरा जनाला आशीर्वाद मागून घेतस हांव आणि हे अरेंज केलेले मधुपती दासांनी ऑर्गनाइज केलेले मुरलीधर चरण प्रभूक हांव मेगेले धन्यवाद आणि आभारी सांगतस आम्ही भागवताचे कुंती स्तुती करतस ती ताचे काही पुढे भागवतान कसं सांगला म्हणल्यार तावत् पापानि देहेऽस्मिन् निवसन्ति तपोधनाः यावन्न श्रूयते सम्यक् खलु श्रीमद्भागवतम म्हणून सांगला अशी म्हणल्यार खंयताय मनुष्य भागवत ऐकना की खंयताय तांगेले देहा भितरी पाप असत काय पाप मात्र नाही पापानी म्हळ्यार पापा समूह असता म्हणून सांगला ते देखून आम्ही सदा सेव्या श्रीमद भागवतम कथा डेली भागवत कथा यस्य श्रवण मात्रेण केदनमी ऐकत अंती खंयताय आमगेले पाप नाश जायना आणि केदनमी ऐकता की त्यांना घरी आमगेले चित्ताचे आश्रय घेता म्हणून आम्ही ऐकलेले ते देखून हंगा मुखार सांगला कसं म्हणल्यार गंगा गवळ्या काशी प्रयाग मागीर पुष्कर असं सकड पुण्यक्षेत्रांतू नाल्लेरताई भागवत कथा श्रवण केलेले होला सम नाक इक्वल नाक आम्ही अंग सकड वचून तीर्थस्थान गेल्लेरताय ते देखून आम्ही श्लोकार्धम श्लोकपादम वा एक श्लोक डेली नाजाल्यार एक श्लोक अर्ध नाजाल्यार एक श्लोकाचे अर्ध अशी सांगल्यार आमका भारीची एक परमगती आमगे ते परफेक्शन ऑफ लाईफ म्हणून सांगतात आमगे जीवनाचे मुख्य जावन आशिल्ले ते उद्देश देवा वैरी मेळचे आशिल्ले ते प्रीती पावचे देवाल कृष्णा वैरी प्रीती मेळूंक भारी कश्ट आसा मोक्ष जवो मुक्ती जवो न्ही अन्य कसले लौकिक वस्तू मेळू भारी सुलभ जाल्यार एक सत्संग की आणि सत्संगा फल जावन आशिल्ले ते कृष्णाल प्रीती पावचे भारी कष्ट म्हणून सांगला खंयताय म्हळ्यार ओड एक सागरांतू एक टॉर्टायस कसो म्हणतात आमगेले भाशेंतू कसो शिरकला म्हणले क्या ताका वांचूक एक फळे कुडको साण्याक वाट्टो जावन एक फळे कुडको असले रे ताका मेळटाल वे ते तितलोड सागरांतू मेळटाल वे ते फळे कुडको उदकाचे वांचून येवचेक अथवा मेळ्ळी म्हणले क्या ताका ते मध्ये आशिल्ले वटेन तुल्यान माती भायर घालका म्हणून ताका कळतवे अथवा कळताले म्हणटस रूप गोस्वामी हे जाल्यार सुलभच काय इतलोड सागरांतू एक टॉर्टायसाक वांचून भायर येवचेक जाल्यार एक सत्संग की भागवत श्रवण मेळणू ते
कृष्णाला प्रीती पावचे जीवनांतू भारी कष्ट सम रूप गोस्वामी आमकां सांगतस तेन्ना आमकां अंदाज करून घेवयात कितले कष्ट ये म्हणून ते म्हणल्यार आमी पळयतकून भागवत महिमा ऐकताना सांगतस ती मना करून घेवका यस्या श्रवण मात्रेण यावत न श्रूयते सगळं श्रवणा वेरी इम्पॉर्टन्स दिला श्रवणा वेरी इम्पॉर्टन्स दिला म्हणल्यार आम्ही साधारण कोणाकय सांगून ऐकयन ती म्हणूयात जाल्यार आयच्या दिसाक ते श्रवण जाल्यार भारी कष्ट म्हळ्यार प्रत्येकल्याने कोणाकय सांगल्यार त्यांनी कसं सांगची म्हळ्यार अरे बा ते भागवत न्हय ते गोतस आयच्या दिसाक इतके मोठा जण डाऊन जाल्ले म्हळ्यार भगवद्गीतेने भागवत व्यत्यास ते जण गोतना एक भागवताचे कॉपी घेयन ती म्हळ्यार गरले की सदैव तक खाली आरती केले पुरो म्हणून सांगल्यारी वय ते गोतस भगवद्गीत वेगळे आमगे ते आस पुढे निघाल अन्नान वाचशिले तितलेची तांकां सांगचे आशिल्ले उत्तर त्यांनी उपास ते कसं म्हणून विवेचन करचे भगवद्गीत कसले भागवत ते विंगडवे ते गोतून जण कायचे दिसात ते देखून श्रवण इम्पॉर्टंट श्रवण मागशी पुराय फॉलो जाता ते देखून खंयचे श्लोक कडेन तुम्ही श्रवणम कीर्तनम स्मरणम अशेंता सुरवेरी श्रवण मागीर कीर्तन कोण श्रवण केला कोण आचरण केला तांकां मात्र कीर्तन करू साध्य ते सांगू साध्य पण अमोघ संत ती कोण केला की तांकां मात्र देण घेवचे म्हणून तशीची श्रवण केलं मात्र कीर्तन करू साध्य आता आम्ही कसं पळोवका म्हणल्यार श्रवण कीर्तन श्रवण करण्यातील जनाल विषय कसं सांगला भागवतांत म्हणून आम्ही पळोया आजन्म मात्रमपि येन शटेन किंचित् चित्तं विधाय शुकशास्त्र कथा सीता चांडाळवच्च करवत् पततेन नीतं विद्या स्वजन्म जननी बाजा जननी जनी दुःख बाजा म्हणला कोण आजन्म मात्रमपि येन शटेन किंचित शट म्हणून सांगला ताका कोण ताका सगळे जन्मांतू भागवत ऐकना की तांकां शट म्हणून सांगला शट म्हणल्यार मस्त काण घाललो वायट एक उत्तर ते संताक सांगूक येतल मन जाल्यार तांणी तितले बेजार जावन सांगतस शट तो शट कितले ताय म्हणल्यार तो आवसूक प्रसव वेदन दिवचे मात्र काही आयलो या भूंक तो एक भूंक भार काही चांडाळ वच्च चांडाळ समान काही तो आणि करवत करवत म्हळ्यार गडवाल समान काही जीवच्चव मुखार सांगतस जीवच्चव जीवच्चव म्हणजे जीव असूनही शवची तो म्हळ्यार जाक म्हणून श्वास घेतस जीवच्चव आणि तो पशुसमम जावन भूंक भार म्हणून सांगा भारी कष्ट ते देखून आम्ही सदा सेव्या आम्ही ऐकून घेऊन कोण सदा सेवे कोण डेली भागवत आरती दाखयतांती कोण डेली हे करतांती तेनेयं वाङ्मयी मूर्ती प्रत्यक्षा वर्तते हरे सेवना श्रवणात पाठात दर्शनात पापनाशिनी म्हणून सांगला कशी सेवन करचे खाली ताका आरती दाखवून ताकडे वतन दावा कुडांतू कशी पळोवन ताचे दर्शन घेतल्यार पुरते खाली ते पापनाश जाता म्हणून सांगला ते देखून हांगा सांगतस मुखारी यत्फलं नास्ति तपसा न योगेन न समाधिना अनायासेन तत्सर्वं श्रीमत् सप्ताह श्रवणं लभेत म्हणून सांगला सप्ताह खाली ऐकल्यार पुरा आम्ही पुढल्या वारे काणी ऐकला भारी चंद ते उडगास करून घेवका ते देखून ते खाली श्रवण केल्या पुरो श्रवणाक कितकी मट्टाक आमगेल्या शास्त्रांतू इम्पॉर्टन्स दिला म्हणल्यार भगवद्गीतेंतू 7 अध्याय सांगला एका श्लोकांतूची भगवद्गीतेंतू सुरवेरचे 6 अध्याय
कर्माविषय देव सांगता कर्मा मुखांतर कर्म कोर्न कोर्म आम्ही कशी भगवंताक साक्षात करून घेऊयात कृष्णाक रिअलाइज करून घेऊयात तशीची कडेरचे 13 to 18 अध्याय तो ज्ञान मुखांतर कशी भगवंता साक्षात्कार करून घेऊयात भगवंताक मना करून घेऊयात आणि मध्येचे भक्ती विभाग म्हणतात ती भक्ती मुखांतर आम्ही कृष्णाक कशी पावयेत कृष्णा कशी रिअलाइज करूयात म्हणून सांगतस त्या भक्ती विभागांतूय सुरवेरचे श्लोकान 7 अध्यायांतू कृष्ण सांगता मय्यासक्त मना पार्था योगम युञ्जन्मताश्रय असंशयं समग्रम यथा ज्ञाससी तत् शृणु शृणु ಕಾಲಿ ಐಕಲರ್ ಪೂರ್ತು ಐಕಲರಿ ಅಪಪೀಚಿ ಬರ್ಲಲ್ ಪೂರ ಎತ್ತ ಕಾಲಿ ಐಕುಚೆ ಕೈ ತಾಯಿ ಮಲರಿ ಅಂಗೆಲೆ रुक्मिणी ताई सांगला रुक्मिणीना कृष्णा पळयनी जाल्यार ती कृष्णा पावली आशिल्ल्या भितर प्रितीची ती कृष्णाली तीन कसं सांगला कृष्णाल विषय तीन पळयनी ती कृष्णाक एक कागद बरयता अर्जंट जावन एक ब्राह्मणाला पेटयता पूण सकट काणी दोतसो पुरो ಹಂಗ ಶಿಶುಪಾಲ ಲೋಟು ವರಡಿ ಕೊರು ತಿಕ್ತಿಗಲ್ಲ ಆನನಿ ಹಣ್ಣು ತಯಾರು ಕರ್ತಾನ್ ತಿಕ್ ಮನ್ ना तशें आसतना ती कृष्णाक एक कागद बरोवन दिता त्या कागदान तूं फर्स्ट लायन कसं म्हणल्यार श्रुत्वा गुणान् भुवन सुंदर शृण्वतां ते निर्विश्य कर्ण विवरेर हतोंगतापम् जर तू कसं म्हणल्यार श्रुत्वा गुणान् भुवन सुंदर हे भुवन सुंदरा त्रिभुवनान तू आशिल्ले भितर चंदू तू हे सुंदरा तू तुगेल विषय तुका तोळ पळयना हांव श्रुत्वा ऐकला हांव तुगेल विषय श्रुत्वा गुणान तुगेल गुण ऐकला आले गुण ऐकून ताका पावयेत म्हणून अंत तुका आमकां कळटा तेन्ना कसं जाता फुडल्या पंत आमी श्रवण प्रक्रिया ऐकला कशी श्रवण प्रक्रिया ऐकताना ते कन्ना तुकोन दावाले काणी पुरा ऐकताना ते आमगेल हृदयांत वचून कसं सकड अभद्र कसं सकड इनऑस्पिशियसनेस आसकी ते पुरा दुखता म्हणून ताजी मागी वयली प्रोसेस पुरा ऐकला तशीची अंगा रुक्मिणी सांगता निर्विश्य कर्ण विवरेर हतोंग ताप मिगले ताप तापत्रय म्हणून असता 3 नमने ताप ते पुरा कर्ण विवरेर हत कर्णा भितर तुकुन रिग्गुन कर्णा भितर तुकुन हांव मना करून घेवन निर्विश्य त्या रिग्गुन हांव पुरा मिगेल ताप मिगेल दूर करून घेतला तुगेले गुण ऐकून गुणा विषय तुगेले काणयो ऐकून म्हणून रुक्मिणी सांगता भारी चंद ते रुक्मिणी श्लोक त्या कागद बरयले कडेर ती सांगता कृष्णा हांव कितले जन्म काडता जाल्यार तूच म्हाका वामून जावन मेळटा हांव तुगेले कंचे चरणा धुळीन तू शी उताय लोळती की ते चरण धुळी पावन तुगेले बायल जावचे हांव आशे करतस तूच मिगेल बामूण मावले हांव लेखून घेतला ते देखून तूच म्हाका ओरका कशी एक भागू ताजे भाग कोल्ले दिना की सोन दिना की तशी म्हाका तू शिशुपाल म्हूण जावन आशिल्ले ते कोल्ल्याक सोन दिवचेनच नाजाल्यार हे जल्म म्हाका तू मेळ्ळी म्हण जाल्यार शतजन्म बी ही म्हणटा ती कडेच्या श्लोकान तू 100 जल्म जाल्यार हांव काण घेता जाल्यार म्हाका तू मात्र पुरतवा म्हणून सांगता तशीची अनेक ऑड एग्जाम्पल दिवचे म्हणल्यार हे भागवत आमकां आज ऐकूचे मेळटा म्हणून जाल्यार ते शुकदेवान परीक्षित महाराज सांगितले ते शुकदेवाक कशी भागवत मेळ्ळे शुकदेवान जन्म घेतील पडले 12 वर्स त्यांनी तांगेले हावसूल पोट्टान बेसता दित म्हळ्यार भायर आयल्यार हांगा हे माय धरता म्हूण सांगून कृष्णाक सांगता हांव भायर येना कृष्णा हांव भायर येव का म्हूण जाल्यार तूच म्हाका येवन कसले एक खंडीत कोरका कन्फर्मसी दिवका कसं म्हळ्यार माय म्हाका धर ना म्हणून तू गॅरंटी दिवका तशी कृष्ण ताका गर्भा भितर वचून गॅरंटी दिता नंतर मात्र ताणें भायर येवचें भायर येयले नंतर तो एक
निर्गुण आसक्त भक्त जावन श्रीधरान नावता ऐताय म्हणल्यार इतगले नाल चेतन म्हणतात जाल्लेल कुडले ते चेरडाले आणि अवसुले ते बोंबुलीचे एक कनेक्शन आसा वार कट्ट करचे म्हणून ते वार कट्ट करताय तो रब्बना तित्ता रक्कना तक भैया माया भितर आपण शिरकत की माय धरते सीधा ते खंडेर घालतानी सीधा वत्तारन्नाक वापस पुत्रा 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 म्हणून येता जाल्यारी तो मागशी गुंताय पळयना आता वेदव्यासाक भारी मत येऊन घेता कश्यपा मिगेल पुत्ताकार अन्न तुका मागशी हाडचे म्हणताना वेदव्यासू दोन शिष्यांक पेटयता वेदव्यास लेखता हांव इतलोडे कृती केला भागवत हे आणि स्प्रेड करूक एक म्हाका जण जावका मिगेले पूत शुकाला इतले बुद्ध आनी कोणेय ना जाल्यार ताका सगुण भक्त करता कृष्णाला आराधक करता कृष्णा प्रेमी करता कृष्णाला प्रेमी करता जाल्यार एक वाट म्हणून तो दोन शिष्या सोडता शिष्या सोडून तांणी कसं करता म्हणल्यार शुकदेवान आशिल्ले ते एरिया वचून डोंगर मारनो अडार म्हणता ती वरहा पीडम नटवर वपुः कर्णयो कर्णिकारम विप्रद्वासः कनककपिशं वैजयन्तीं च माला रन्ध्रान् वेणोरगरसुधया पूरयन् गोपवृन्दैः वृन्दारण्यं स्वपदरमणं प्राविशत्कीर्तिः म्हणता हे कृष्णाले सौंदर्य वर्णन करचे श्लोक असताना कसं करता भालेता शुकदेव इतके नमुने चंद एक पुरुष सृष्टीत असू साध्य स्वय म्हणून ते ऐकून भारी खुश होता त्यांनी हे पुरुष कोण म्हणून शोधून काढका म्हणून हंगेला वचून निम्गे हे दोन शिष्याले की कोण हन्नी म्हणून त्यांना सांगता हे कोण म्हणून तुगेले अण्णाक ಗೊತ್ತು वेदव्यासाक त्यांनी बरयलेलं स्तुती आहे म्हणून सांगताना बाहेर सरताना आलोचन करता छंदस पूर्य पुरुष जाल्यार गुण कशी म्हणून कोणाक ಗೊತ್ತು कशी लागी वच्चे छंदसले ಕೂಡ್ಲೆ गुण चंद म्हणून सांगता अगतीना असुका म्हणून कळया म्हणून सांगून राखताना दोन्ही श्लोक त्यांनी डंगर मार सांगता ती अहो बकीयं स्तनकालकूटं जिगांसया पाययत् अभ्यसाद्वी देवे गतिं च यादृचितं ततोऽन्यं तं वा दयालुं शरणं व्रजेम हे पुरुषाक सान असताना 20 दिवसाची आईल काही 6 दिवसा चरडाक त्यांना ते 20 दिवच्या आईल ते राक्षसिक ताई पुतनेक ताणे अम्माल स्थान देऊन एक ताके लोकाक आपण वेल्ली काही ते ऐकताना हागेले काही दयालो कंवा दयालम शरणम रजेम हागेले का दयालो आणि विंगड कोणे असतले ती सृष्टीन तू म्हणून पळयताना ताका कळत काही हागेल विषय मस्त हांव पळका म्हणून सांगून तशी त्या शिष्याला ಒಟ್ಟು मागशी वचून वेदव्यासाला ಒಟ್ಟು वचून तांगेले एदूर बैसून हे भागवत शिकून घेऊन मागीर त्यांनी परीक्षिता सांगिल देखून आईच्या दिसाक आमका एक कृष्णाला प्रेम पावचेक एक सुलभ वाट आमक शुकदेव ऋषीन करून दिला इतक खाली तांगेल त्या कर्ण विवरेल कर्णा भितर निर्विष्य कर्णा भितर हे श्रवण झालेलं देखून आमक हे श्लोक त्यांनी ऐकलेलं देखून आमके भागवताचे म्हणलं तांतू कळता श्रवणाचे किती इम्पॉर्टंट म्हणून खाली श्रवण करचे मात्र आम्ही अशी जाल्यार लौकिक जीवनात पळयत खाली प्रति वस्तू आम्ही एक मना करका जाल्यार श्रवण करका सान एक चेरडो गरलेक जाल्यार कचे ते म्हणून घेता त्यांना आम्ही ते सांगून दितात तशी श्रवण केल्यार मात्र आमक ते नॉलेज येवची अशी श्रवण प्रक्रिया जाल्ली आमगेले तशीची आम्ही अगोरू कोणती स्थितीत रेग्या कोणती स्थितीत आम्ही 40
30 श्लोक जाल्ले आता 31st श्लोक आता कसं म्हळ्यार हंगा हे श्लोकांतू कुंती देवी कृष्णाले सानस्तनाशिले लील सांगतस सानस्तनाशिले लीले इथे सांगचे म्हळ्यार प्रत्येक लेखे आमका सानस्तानाशिले आमगेल विषय सांगल्यार भारी खुश जाता आम्ही आमगेले नात्रान घरले आयले रे केलो पण सांगू असं तांक खुश करचे कितें अशें ना आमगेले चेडवांके खुश जाता नात्रांके खुश जाता वैरे तुगेलो अम्मा कसं करतशील म्हणून गोतस सानस्ताना पुरा गोतस तिका परीक्षा वेळार पुरा शिकता पुरा गोतस येतान 100 घेवन येता जाल्यार परीक्षा दीस मात्र 5 दीस रे येताय रोडचेर सकाळी उठून वचना परीक्षेक म्हाका भंय जाता म्हाका ताप येतस म्हाका हांक येतस म्हाका पोटा दूख येतस म्हूण फटी फटी सांगची रे तुगेलो अम्मान पूण सांगले रे कितलो खुश जाता ते नंतराक मागीर येतान मार्क येतान रे 100 रे पुरांची तुगेलो अम्मा म्हळ्यार कितलो खुश जाता तशीची हंगा कुंतीक गोतस कृष्ण साक्षात परम पुरुषोत्तम जाल्यार ती हंगा तागेले बाल्य लीले वर्णन करतस ताण सानस्तान केलेले चेष्टे लीले ते वर्णन करतस ते ती उडगास काढतस ती सांगता गोप्याददे त्वयि कृतागसिता मतावत् या ते दशाशु कलिलाञ्जन सम्प्रमाक्षन् वक्त्रं निनीय भयभावनया स्थितस्य सा मां विमोहयति वीरपि यत्पिबेति कृष्णा हंगा कशी म्हळ्यार भागवतांत आमी एक 3 स्कंदांत 15 अध्यायांत पळयत सनत कुमार म्हळ्यार त्यांनी 4 जण सनक सनंदन सनातन सनत कुमार म्हणून त्यांनी ज्ञानांत अग्रगण्य जाल्यार वर्स केन्नाय 5 वर्सां ताकाड वचना केन्नाय 5 वर्स तांकां चेडवां वरी मुग्ध त्यांनी एक म्हणता वैकुंठांत वतांती भगवंता पळोवचे ते वैकुंठांत भगवंता दर्शन जाताना त्यांनी 3 स्कंदांत वाजून पळोवका भारी चंद कोरून ते भगवंताक स्तुती करतांती स्तुती करताना त्यांनी सांगतांती हे भगवंता तू प्रत्येकलेले हृदयांत अंतर्यामी जावन आसा जाल्यार तू दुरात्माक गोचर ना तू गोचर जावका जाल्यार प्रत्येकल्यानी तू सनातन आणि तू सुंदर दिव्य तू म्हूण सांगून मना करून घेवन तुगेल ते प्रेममयी जावन आशिल्ले भक्ती सेवेन तू निरत जाल्यार तांक मात्र तू दिसता म्हणून सांगता सनत कुमार तशीची मुखार सुनो मुखार आनी येवचे श्लोकांत आनी सांगता भारी चंद करून हे सत्य हे विषय हे वास्तविकते कोणाक मना वत्त की तांक मात्र भगवंताले काणयेंतू मागीर कीर्तनेंतू आनी तागेले गुणगान आयकुचेंतू पुरा आसक्ती येता वरलेल्या जणांका आसक्ती येना म्हणून सांगता त्यांनी हे आमका 7 अध्याय भगवद्गीतेन उद्धवान सांगला अहम प्रकाश सर्वस्य योगमाया समावृता मूढोऽयं नाभिजानाति लोको मामजमव्ययम् अहम प्रकाश सर्वस्य प्रत्येक लके प्रकाश जायना सर्वस्य सकडाके प्रकाश जायना सकडाके मेगल रूप दाखोवन दिना कित्याक म्हळ्यार मेगेले माय तांकां आवृत जाता मेगेले शक्ती त्रिगुण शक्ती आसना ते तांकां
आवृत जल्लेल देखून आव सकड़ा के गोचरना तेज विषयंगा सनत कुमार आमक सांगता संती मुखार सांगता संतानी मुखारी सबळरी ये तुळसी दळ केतना दावल पैमुळ रसला मात्र काही चंद ते देखून कडेरतानी ते कडेरचे श्लोकांत मागून घेतांती ते सनत कुमार असं म्हणल्यारी देवा कशी एक तुळसी दळ तुगेल पैमुळार मात्र शोभायमान जाऊन दिसत की तशीची आम्ही खंय जन्म येवंती आम्ही नरकांत जल्लरी जन्म येवन आमगेल जीवन कितली नारकीय जल्लरी वाढणे आमगेले जीप बेरी केदाय तुगेले कीर्तने तुगेले काणी सांगची नमने शक्ती दी दवा आमगेले कन्नाक केदनाय तुगेल गुणगान आणि तुगेल चेष्टे ते लीले तुगेल भजने पुन्हा ऐकूचे योग्यते दी दवा आणि आमगेले हृदय आमगेले मन ते केदनाय तुगेले चरणार विंदाक आश्रय घेऊन केदनाय तुगेले स्मरण येवची तशी कोर दवा म्हणून ते सनत कुमार मागून घेत असं ते प्रकार तशीची अंगा कुंती गोत असते मना करून घेतला तिने ते देखून दवा लील सांगत असती अंगा असं सांगत अस दवा तू कृष्ण बाहेर सरला ते बच्चे करतार बैसूक एक पाय वैर दवरला त्या वेळार तीन सांगचे कृष्णा तू सान असताना मग समौड घासस गोपी म्हळ्यार अंग यशोदे गोपी आददे गोप्यान एक यशोदेन एक बड्डी काणू तुका उकलाक बांधून घालनो तू कसं की पोकरी कोरनो उकला बांधून घालनो तुका बड्डी काणू मारू वतना तू दोळे तुकून उद्दाहणो तुका त्या काजळ पुरा सारोन घेवन तू भिवन अशी रप्तशिलो तिकले त्या बड्डी पळोवन कडकडतशील कृष्णा त्या पळोवन म्हाका ऐकून म्हाका आश्चर्य जाता किती म्हणल्यार तुवे भिवची मनीषू तू तुका यद भीरपी यद बिबेती भय्य म्हणलेले मूर्तिवंत स्वरूप भय्याचे मूर्तिवंत स्वरूप कोण म्हणल्यार यमुताय तुका भित्ता तशी असताना तू तुगेले अम्मालच्या बड्डीक भिवन कडकडतशिलो दोळ तुकून धाराळ जावन दशाश्रू कलिलांजन संभ्रमाक्षम तुगेले दोळे तुकून जोर अश्रुधार येवन तुगेले काजळ पुरा हे करून सारोन कडकडतशिलो तर कडकडतशिलो सांगतस हंगा सनत कुमारान तानी हानी पुरा ग्रेट पर्सनालिटी सांगिले वेरी काणी दबाले ऐकले आमगेले अंतरंग शुद्ध जाता म्हणले असं ते देखून आम्ही ये दबाले उकल बांध म्हणून सांगून उकल बंधन दावाक कशी ते खांडचे खांडूच ते यस तक्का बांधून घालेल ते लिहिले सान करून मी संज्ञा तशी हांव सांगता मेगेले अंतरंग शुद्ध जाता त्या प्रकार तुमगेले कन्ना भितर ते काणी ऐकून तुमगेले अंतरंग शुद्ध जावता म्हणून मेगेला आशी असं जात म्हणल्यार एक कोणता तुमच्याकडे बतशिला वरी यशोद सकाळी उठून ताक गंटू बेसता दही गंटू बेसता लोणी काढूक ಗೊತ್ತಸ ಲೋಣಿ ಮಳ ಭಾರಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಿಗೆಲ್ ಚರಡಾಕ दत्तीनतीला लागी गरल्या सकड ओतून खातस सांगून ही कसं करत म्हणल्यार हिची आपण लोणी काढता म्हणून सांगून आपण लोणी गंटू बसता निर्ममंत स्वयं ददी म्हणून भागवतान सांगला ती कितली ओढ राणी ती कितली कामाचं सुपुरो ज्याला तांगेला सांगल्यार ते सान काम तागणचे ते करोचे नचवे झाल्यारी ती कसं करते म्हणल्यार स्वयं निर्ममंत स्वयं ददी म्हणून सांगला भागवतान तीच काढता असताना सांगला कसं म्हणल्यार मुखारचे श्लोकांत तिगेले आंग हलत नवे प्राय जाला तिका देखून आंग हलतान तिगेले दोंडान कृष्णाले गुणगान करतस मनांत कृष्ण केदन उठयतो केदन ताका लोणी दिनी केदन मिगेल दूध पिबेनी म्हणून आलोचन करून आंग सगळे हल्लो नो दही काढत असताना तिगेल माते वेरे नॉर्मली तिगेले माती हलताना तिगेले ते फूल पुरा माते मळल फूल पुरा तिगेले मयार पडत
अंगा भावलोकांत संतान विवरण कसं द्यायची म्हणल्यार नॉर्मली पळचिते कोण जाल्यार काम करताना बायल मनशान फूल पडता नेलार जाल्यार अंगा कशी वर्णन करता म्हणल्यार तांगेल भाव कशी म्हणल्यार रसिकालय पुरा यशोदे हिगेले मनसा वाचा कर्मणा मनांतू तोंडांतू आणि कर्मांतू तिन्ही कृष्णाल काम करतस मनांत कृष्ण हत्तांतू अंगांतू लोणी गणतस आणि तोंडान दवाले गुणगान म्हणतस हे देखून इतलोड भक्ताले मात्यार बैसुग आम्ही फिट्ट नाही म्हणलें काही फूल आणि ते फूल पुरा पायी पडतस एक एक म्हळ्यार संत सांगता अर्चन करता एका मक्षन एका तशी एकले उडता काय ओटू कोणांत काय ओटूचे एक ताळनातील कोणांत काय तांणी ओटू एकले पडता काय पायारी अर्चन करताना घालता फुला मी तशीची कृष्ण येऊन तिगेले उठून येऊन दोळ कष्टून घेऊन तिगेले पायार येऊन बसता तिगेले पायार येऊन बसून तिगेले दूध पिता तिगेले हृदय दूध पिताना पक्कनी दूध वैरेवचे शब्द दूध रान्नीर दवरला तीन सकाळी उठून दार काण दूध वैरेवचे शब्द म्हणून ऐकताना यशोद लेखता हे दवा हे कसं दूध वैरेला दूध पडतं रान्नीर पडतं म्हणून कृष्णाक टप्पने तो दवरता आणि दुधाचे आम्ही गॅस ऑफ करू धावून येणार वचनात तशीची यशोद ते दूध तो दवरू धावून होता अंगा संतांगल भावन कसं म्हणल्यार एक दूध इथे रान्नीर पडता म्हणल्यार दूध लेखत काही यो कृष्ण ताका लावसुले दूध पिऊन पाठ भरून घेतले रे आणि म्हाका पिना आणि म्हाका पिनी म्हण जाल्यार मागीर हांव जन्म येवन प्रेजन कसले मेगेल सेवी जायना कृष्णाला ती आणि हांव जन्म येवन प्रेजन कसले म्हाका पिना म्हण कृष्ण म्हाका भोग्य करना म्हण जाल्यार हांव आनी वांचून प्रेजन ना नवे म्हण सांगून ते अग्नीन तू उड्डून आत्महत्या करू ट्राय करतस म्हणून संतांगल भावने अंगा यशोदनी ते दामील म्हणल्यार एक भक्त अनेक भक्त केन्नाय कश्टार असताना ताका रक्षण करन दिले नंतर बेस साध्य ना तशी दूध तिक एक भक्त दिसता ते उज्जर पडत नव्हे ताका तोंदर जत्न म्हणून की भगवंता तैसो यशोदे दुधाक वैरेवचे दुधाक अग्नीत पणा तशी तो गुदो रक्षण करू तशी म्हणून ओटू प्रेम दिसतस सगळे भागवतांतू खंय पळयल्यार प्रेम दिसतस अंगा यशोदन त्याकडे चमकल कुडले कृष्णाक भोप येत भोप येऊन तो बुडकुळो मारनु येतयता तेन्ना हंग यशोदन येतान पुरा ताक पडला लोणी ओटू पोवतस अशी भोप येत म्हणना तिका हे देवा हे कृष्णा कसं केल्ली तू मी गेले मायंचेले बुडकुळी आहेत जोड तकाचे घेतली मुये म्हणून बेजार जात काही मला बाल मनशेक पारणी वस्ता वैर मस्त मन काही संतान सांगचे मायंचे म्हणल्यार तशी त्यांनी ती कसं करता ताका धरू एक बड्डी करता बड्डी काळे कुळे कृष्णा कळता म्हाका तर मारता मामा कृष्ण धावता धावन यशोदे म्हाक्षी धावता यशोदेन म्हाक्षी धावताना हे दृश्य पळोवन शुकदेवाक जोर हास येत काही जोर हास येताना तांणी सांगता त्यांनी विह्वल जावन भावलोका वतांती खंय म्हणल्यार कितले की अनंत कोटी योगेश्वर समाधी वचून हे कृष्णाक तांगेले तमो गुण रजो गुण कसले नसतील खाली शुद्ध सत्व गुण ताईने शुद्ध सत्व जावन आशिल्ले ते तुर्यावस्थार वचून तांणी शुद्ध सत्वाकय वैरी तुर्यावस्थार वचून तांगेले ते हृदयांत तांणी केन्ना वेस्कोराचे पळोवचे पळयता ट्राय करचे ते कृष्णाक आजी यशोद खाली तागेल माक्षीची बड्डी घेवन धांवडोन वतस असं नमुने एक चंदाय खंय अस म्हणून भारीची एक भाव समाधीर वचून इतली खुश जत काही तशें असताना हेची आम्ही श्लोक हांगा आमगेले कार्तिक म्हयन्यान तो आम्ही म्हणचे दामोदर अष्टाकात ही संकेत पळयताना आम्ही दोन्ही श्लोकांत दामोदर अष्टाकांत आमकां दिसतीये श्रुतंतं मुहुर्नेत्र युग्मं मृजन्तं
कराम्भोजयुग्मेन सातङ्कनेत्रम् मोहश्वासकं पात्रिरेकाङ्ककण्ठ स्थितग्रैवं दामोदरं भक्ती मात्र तक बंधन घालू साध्य धावता धावता जाल्यार ताका दोरू जायना कडेर पुरो जावन तोरी नव्हती पुरो जावन 80 वर्स काय तिका शास्त्रान बरयला तितली प्राय जाला तिका एक पूर जावन ती राबता तेन्ना हांग आमी कसं शिका म्हळ्यार देव आमगेले साधन करून आमी देवा दोरू साध्य ना कोण आपल्याला साधन आहे तो अभिमान घेऊन साधन करून कृष्णा पळयता कृष्णा धरता म्हणून लेखूत लेखत की तांकां कृष्ण मेळना म्हणून एक पाठ काय आमी शिक्का जाल्लो यशोदन ऊर जावन ते बट घेवन रपता ना कृष्णा पाप दिसत काय कृष्ण रपत काय कृष्ण रब्बून दरी म्हणून ताक बांदूक सोंड दित तेन्ना यशोद सांगत काय या पूज कर तुका म्हणत काय साधारण जनाक चेरडू गोत्त सम्माल पूज कसले अक्षत गंध कुंकुम आरती कसले ना ते बड्डीचे पूजा म्हणून गोत्तस जाल्यार कृष्ण लेखत काय हांव पुष्प अक्षगंध मागीर आरती असल ना मला पूज घेवन सुमार काळ जाले एक अम्माले पळया म्हणून बांधून घेवचे सोंड दित तो एके ताका बांधून घालून कोणाक साथ दिना अशी ती सांगता ते उकलाक बांधून घालता इत्याक म्हळ्यार उकलान तुका सहाय केला तिने रानीर तुकून दूध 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 दवरताना ते उकला वयर राबून चंद कोण लोणी पुरा मांकडा उड्डून घेवन मजा करता शिकता त्या उकलान तुका साथी दिला ना मे ते देखून ते उकलाक बांधून घालता तशी कसं करता म्हळ्यार उकलाक बांधून घालता उकलाक बांधून आवसूल ते बड्डी पळयताना तर हे कडकडेन रडता कृष्ण अशी म्हणताना सगळ्याची नंदगोकुला सुद्धी जाता नंदगोकुला सुद्धी जावन गोप येता ती गोप येवन सांगता ती यशोदा ताणी केन्नाय कंप्लेंट सांगचे प्रितीना इत्याक ताणी कंप्लेंट सांगची म्हळ्यार कृष्णाक पळोवचे आश जाता तांकां एक दीस तांगेल घरले येयनी म्हूण जाल्यार ताणी ते कडेन उलोवन वयता ती तुगेल घरले आयला गो आजी मिगेल घरले येयनी कित्याक बदो चोर म्हूण जाल्यार कोणाय तशें उलोवन घेतावे चोर इति येयनी न्ही ताणी यशोदेले कंप्लेंट सांगचे येवचे पळोवचे कृष्णा पळोवचे येवचे ते देखून तांणी भारी प्रीती तांकां कृष्ण म्हणल्यार ते देखून तांणी येता ती येवन यशोदेला सांगता ती यशोदे आमकां पळोवचे जायना यशोदम्मा तू ताका सोडी म्हणटाना ती कोप येता तुम्ही ताका वायट केलेले आजी बरें सांगेले बरी नांचून ताणे तुम्ही ताका वायट केलेले म्हणून सांगून साधीना बांधून सोडू का म्हणटाना गोपी सांगता ती आज एक दीस सोडी आमकां पळोवचें जायना ताका तेन्ना यशोद सांगता काय आजी सोडू ना केन्नाय सोडू ना म्हणटाना सोडयना हांव म्हणटाना गोपी सांगता की तू सोणी जाल्यार आमकां पळोवचें जायना ताका बांदून घाल्लेले आम्ही सोडता ती म्हूण येद्रा येताना यशोद सांगता काय तुम्ही ताका सोडलय म्हूण जाल्यार तुमगेल बामणा लाना तुमगेल चेरडवा लाना तुमगेल माईन चाणा पुरा सांगता काय आनी सांगता काय वाडणे आम्ही संसार केन्ना की सोडला आम कोणाला आण गेल्यार वाडणे आमकां कृष्णा अशी बांधून गेल्यार स्थितीर पळोवचें जायना म्हणून सांगता काय तांणी तेन्ना यशोद सांगता काय कृष्णा लाणे म्हणटाना तांकां भारी बेजार जाता तांणी ते देखून हो चुकीला वेरी जावन सोण वता सोण वताना वाटेरी हो मेळटा काय कोण तागेलो अण्णा संकर्षण बलराम मेळटाना बलराम सांगता कसं जाला करले की वचून पळयलें कृष्णा बांधून घाला पळय म्हणटाना अम्मा आज सोडे आज सोडी काय ना तूच ताका वायट केलेले म्हणटा काय ताका यशोद सांगता काय तू सम अशें म्हण जाल्यार तो अशी सकल चोर नासला आज म्हाका वय म्हूण दिसता वरल्या घरल्या पुरा वचून चोरली म्हणटाना असले काम करचे दिसता वरल्या घरल्या वचून पूण सांगताना आज एक दीस सोड अम्मा म्हणटाना तू कोण म्हाका सोडी म्हणून कोण तू कोण म्हूण सांगा म्हणटाना तीन वेळा कोण तू म्हणताना अक्का आवेश येता काय बलरामाक आपण कोण म्हूण निमगयला
आपणाला आयडेंटिटी निघत ಅಂತ ಕೋಪೆಟ್ के तो सांगत काय जोर आवे शेव नो तू करत काय तो ना शेष नवे तो सांगत काय हाव कोण म्हणून निघत तू हाव कोण म्हणगतस हाव साक्षात शेषु पूरा भूमि में जल मत तेरस हाव कोण म्हणगस हाव साक्षात भगवंतु म्हणून सांगताना वैकुंठाधिपती तो म्हणताना यशोदे हस्त के यशोदे तिकल बापू मुळकला तिने ती सांगत वै वै विशेषो तो ईशु मेगल नंद बाबा महेशु अन्यकल गणेशु पूरा जणे अंगायले आमगेल्या घरा भितर मक्क सांगा ये घरा भितर सून जावन आयल्या मक्क उरलो का पूरा जण अंगायले वस्त कडे म्हणत के ते अम्माल ते मुग्ध जावन आशिल्ले उत्तर ते कृष्णाक परमात्माक आपणाले पूतू म्हणटिले ते ऐकून कृष्ण आणि बलराम तकडाकड हसता के तांक तिगेले तर सोलवच नंतर विंगड वाटन वत्त काही कसं झालं तो पळोवंक येतलो ताका लिहिले तशी इतके चंद चंद लिहिले ते लिहिले ऐकून आज आम्ही शुद्ध जाल्ले ती हे विषय कुंती देवी काही ಗೊತ್ತಿಸಿಲ್ಲ कुंती मातान ते देखून लिहिले हंಗ मध्यंतू सेरसिला ताका सहान असताना शिले लिहिले तशीची आम्ही आणि लिहिली सांगून चमकले री आमगेले कुंती स्तुती वर्ष कटल्यान जायशना हे देखून आणि एक दोन श्लोक हांव काढता म्हळ्यार एक श्लोक जाल्लेले नेक्स्ट श्लोकांतू कुंती सांगता केचिदाहुरजं जातं पुण्यश्लोकस्य कीर्तये यदोह प्रियस्सान्वयाये मलस्येव चन्दनम् अपरे वसुदेवस्य देवक्यां याचितोऽभ्यगात् अजस्त्वमस्य क्षेमाय वदाय च सुरद्विषां पारावतारणायान्ये भुवो नाम इवो ददौ सीदन्त्या भूरिभारेण जातो जातुर्वार्तिकः तशीची कुंती सांगता आणि एक 4 श्लोकांतू कसं म्हणल्यार कृष्णा केलो जण सांगता ती केचित केचित म्हणल्यार केलो जण सांगता ती तू रायांक पुरा प्रीती करची कितें आयिल्ले तांकां तू अज जाल्यार जल्म घेवन आयला कित्याक म्हळ्यार यदुवंशांतू तू थंय आशिल्ल्या रायांक गेल पुरो नांव उद्धार करची कितें आयला आणि अपरे वसुदेवस नेक्स्ट श्लोकांत ती सांगता केलो जण सांगता ती अपरे विंगड जण सांगता ती तू देवकीननी वसुदेवान मागून घेतील के आमगेल पोटांत तू जन्म येवका म्हणून ते प्रकार तू तांगेले पोटांत तू जन्म आयला विंगड केलो जण सांगता ती तू अज तुका जल्म ना जाल्यार तू देवतेंगेले विरोधी जावन आशिल्ले ते दैत्यांक पुरा जीश मारो आयिल काय म्हणता विंगड जण सांगता ती भूंयक भार चड जाताना कशी एक नौके एक बोटांत भार चड जाताना तांतुले खाली करता की आम्ही सामान तशीच हे भूंयतू दैत्याले आक्रमणांनी दुष्टते चड जावन भूंयक भार चड जाले की तेन्ना ते भार उणी करची कितें तांकां पुरा नाश करची कितें तू आयलो म्हणटा आणि 35 श्लोक सांगतात कुंती केलो जण विंगड जण अन्य विंगड जण सांगतात ती तू जन्म आईल देखून तुगेले नाम आमकां सांगू जाता श्रवण करू जाता तुगेले चेष्टे तशी आमगेले अंतरंग प्युरिफाय करूंक आमकां जातस हे देखून तू जन्म घेतला म्हणून सांगता ती म्हणून सांगून कुंती देवी हांगा एक कसं म्हणल्यार आमगेल भागवतांतू 4 श्लोक 4 अध्याय सांगला जन्म कर्म च मे दिव्यम यो मां वेति तत्त्वतः त्यक्त्वा देहं पुनर्जन्म नैति मामेति सोर्जन पुनर्जन्म्या नाकय कोण भगवंताले जन्मनी कर्म मना करून घेता तांकां पुनर्जन्म ना हे देह सोडतची सीधा तागेल लोका वचून तागेल सेवे करचे म्हणून सांगला तशीची हे प्रकार हांगा कुंती भगवंताले जन्म भारी विचित्र म्हणून ते 4 श्लोकात सांगता तशी तागेल कर्म भारी दिव्य म्हणून सांगून हांगा सांगता मुखार सुनो आनी श्लोक आम्ही अनेक वार पळोवया आणि पयर एकादशी जाल्ले आणि नामाचे निश्ठे हांव सांगला हांव तुमकां भक्ती मार्गांतू आमकां प्रगती येवका जाल्यार
आमगेल भक्ती मार्ग पुष्टी जाव का म्हण जाल्यार अनेक आमगेले विषयांतू निष्ठी दवर का म्हण सांगला खंयचेंतूय निष्ठी दवर येता आमचे क्रम जावका निष्ठी दवरूक मस्त साधन आसा एकादशी निष्ठे नाम निष्ठे मागीर नाम तिलक निष्ठे ತುಳಸಿ ನಿಷ್ಠೆ ಧಾಮ ನಿಷ್ಠೆ ಕೆಲವು ಜನ ಧಾಮ सोणूचनांती ಕೆಲವು जण इतले विष्णू सहस्रनाम वाचनातील तांनी पिनांती म्हणून तशी प्रत्येकाने एक एक निष्ठ दवर घेवका तिलक निष्ठे म्हणून तिलक म्हळ्यार आम्ही प्रभुपादान सांगितल्या वरी अशी तिलक आणि ताची तोक्येक तुळसी करता संती अनेक पंथांतो अनेक नमने तिलक आसा अशी एक तिलक घालका आम्ही मात्र दावा खुश जाता इत म्हळ्यार हे तिलक हे तुळसी कंठी घालनातील आम्ही कसले खावचे नजे इत म्हळ्यार आम्ही प्रति वस्तू प्रसाद जावन खावचे प्रसाद दावा नैवेद्य प्रसाद खावचे एक निष्ठी करून घेवका सगळ्यांनी जाल्लेले इतले तशें आसतना खंय भायर वतान की ट्रेनार की आमकां 2 दीस 3 दीस आमकां रांदप करूं जायना म्हण जाल्यार उद्दा पिताना मोल्ला उद्दा पिताना हे अंग तुकून पास जाताना हे कंठी तुकून पास जाताना हे कंठी लागताना हे उद्दाक तीर्थ जाता नाजाल्यार आमी कसले उद्दा नाही के पिवचे अन्यत्र विंगड पिवचे वाईट एक नाव काढला मूत्र म्हणून सांगला शास्त्रांत त्या पिवचे म्हणून सांगला प्रसाद पी एक कंठी घालनी म्हण जाल्यार काय उरलायला तशीची तिलक इथे घालका तिलक आम्ही कंठी घाल्यार तिलक घाल्यार आमकां पळयताना जणाक विष्णूले स्मरण येता ते देखून तांकां विष्णू स्मरण येता ना ते मुखांतर आमकां भारी एक अंतरंग शुद्धी जावची एक वाट मेळटा कृष्णा प्रीती पावी येता अक्का एक उडगासेचे तुमके साने काणी सांगता कसं म्हळ्यार आमगेले भारत देशांत पुढे रायपुरा पुरा भक्तची छत्रपती शिवाजी मागीर सुमार जण सगळे रायपुरा भक्तची तशीची ओरचा म्हळ्यार गांवांत ते रायाक ओरचा नरेश म्हणून म्हणचे त्या रायाल नाम आता म्हाका उडगास ओरचा नरेश म्हणून तांकां म्हणचे त्यांनी भारी एक वैष्णव आशिल्लो व्हड वैष्णव आशिल्ले त्यांनी कसं म्हळ्यार प्रत्येक तांगेल पण्णी पळयले जणांक पुरा वैष्णव नमस्कार घालता आशिल्ले पळयले कुठला तिलक आनी कंठी पळयले कुठले तांणी जणांक आड पडता आशिल्ले साश्टांग नमस्कार घालता आशिल्ले तशें आसतना तांकां गांवतुले पुरा तांगेले अरमन्यांत भारी एक उपगण जाता कसलो बाये राय अशें करता बायले तांकां तांतू बायले कडेन तांकां अशी ते राय भक्त भक्त म्हणून तागेलें नांव वायट करून घेता तागेलें मोल काण घेता पळयले जणांक नमस्कार घाल उंच नीच म्हणून ना म्हणून देखून एक दीस खुशाल कोरका म्हणून सांगून एक दीस सकाळी ताणें पूज जावन भायर येताना एक गाडवाक चंद करून तिलक घालनो कंठी माल घालनो तागेले येत्र हाडताना सोडताना तेन्ना त्या राय्यान गाडवा पळयताना यो गाडवा तिलक आसत तुळशी कंठी आसत भारी आश्चर्य जाता राय्याक भारी खुश जाता कसले एक नमुनो चांग गांव मी गेले इतली चांग म्हळ्यार हांव लेगीत आज तनक मनुष्य मात्र आमगेले मिगेल गांवांत वैष्णव आसचे म्हणून 4 पाया भृग थंय मिगेल गांवांत वैष्णव आसले म्हणून भारी खुश जाता तो त्या गाडवाक साश्टांग नमस्कार घालता साश्टांग नमस्कार घालता ते मुग्ध भाव आकसनवे देवते ते पळोवन खुशी जावन तांणी वयर तुकून पुष्पवृष्टी करता तागेल्या अंगारी वयर तुकून साक्षात देवते पुष्पवृष्टी करताना ते वयर तुकून पडलेले फूल तागेल्या अंगारी स्पर्श जाताना त्या अंगा तुकून स्पर्श जालेले फुल पुरा तोप पडताना भांगरा फूल जावन परिणाम जाता आजी ते टिकमगड म्हणून ते गांवा लगीची नवरच्या लगीची टिकमगड म्हणून चढती भागवत पुरा जाता आमच्या टीव्ही पुरा येता ते टिकमगडांत म्युझियमांत ते भांगरा फुल पुरा प्रदर्शन करूक म्युझियमांत दवरला तशीची रायान औरंगजेबाल कालांत जाल्लेली काणी हेची राय डेली ती लागत आशिल्ली औरंगजेबान एक दिसू एक तुर्त सभे दवरले कसं म्हळ्यार हांव ऐकला हिंदू समाज जन पुरा विंगड पंथ जणांनी विंगड नाम घालून सुरू केला पाय हांव एक सभ्य पळयतस कोणेय खंयचेय पंथ जेवते नाम घालू ना
कोणे आली नीटला रेव का म्हणून डोंगर मारनो प्रोक्लेम करता शिची सगळे भित्तांती कोणेत की नाम घालू तंगल नाव कट गळ कट करतांती म्हणून डोंगर मारून तागेले सेनाधिपती पुरा सांगतात प्रति एकले राई पुरा सಣ್ಣ सಣ್ಣ गावची राई पुरा मीटिंग आवतांती हेर दिवस मीटिंग आवताना वरचा नरेश मात्र भारी दृढते तक म्हणंत कसं जगता गळ कट कर जला कोरो गळ कट केलं री मरतान मिगल नीटलार तिला कसं देविंगड श्लोक कसं मरतान कोणाला नीटलार तिला कसं की तांकू साक्षात वैकुंठ मिळता ते देखून मक वैकुंठ मिळताला कोणाले बहिणा मका म्हणून सीधा आवत मीटिंग ये पावताना औरंगजेबाक तागेल कामाच पुरा सुद्दी दितात अशेशी वरचा नरेश मात्र तिलाक गाल नायला तेन्ना औरंगजेब येऊन बेसतकय येऊन बेसताना सकडा उठयतांती अपास बेस म्हणतो सकडा के बेसतान औरंगजेब सांगता खुशी झालं तुम्ही सकडा कोणाही तिला घाला सांगितल्यावर एकलो मात्र तिला घालायला काही गळ कट करता कोणाही जावतो म्हणतो तशी म्हणताना वरचा नरेशक वैष्णव तागेल अंगात विष्णू हरी अंतर्यामी जावन ते दृढत असेल देखून काही तुकून शक्ती मिळते की ती फटकन उठेत के आणि तागेला खडग हातात करून पुरटा कोण खडगच नव्हे त्याच्या भितर तुकून काणू बाहेर दाखवून अशी दाखयत के कोण मग गळ कट करून पळयता धैर्य असले येवंत येदूर तिला गालेले गळ कट करता का कोणीही जेवते हांव सोणा तांका येवंत मिगेला की युद्धाक हांव गळ कट करता की नाकीन पळय म्हणून कड कशी वयर धरता वयर धरले पेट्टाक तागेल ते शुद्धतेक औरंगजेब भिवन कडकडत काय उरला औरंगजेब सांगत काय हसत काय पूर्ण हसून सांगत काय खुशाल सांगेल ना पळया तुका कितले डिटर्मिनेशन अस कितले दृढत अस तुका म्हणून सांगितलं भारी खुशी जल म्हाका तुझ्या त्या दृढत पळोवन म्हणून सांगत आणि सांगत काय मागीर मीटिंग जावन वताना आणि मुखारी कसं मीटिंग असल्यारी तू येवच्या गतीना कितले संत म्हणून म्हाका मना गेलं राय जाल्ले रे आणि आमगेले वर्स बंच आशिल्ले ते महिने बंच आशिल्ले टॅक्सच नव्हे प्रति एकल्याने बंदू का तू ओरच्या गावांचे मात्र बंच नका सांगत काय इतली नमुने भिवन वता रायू तशी हे काणी पुरा इतिहासांत बरयल्लस हे सगळं ऐकून आमकां स्फूर्ती येवका आमगेले जीवनांतू खंयचे एक दृश्टी दवरची जाल्यार तशीच आजी आमी यशोदेले बड्डी घेवन मागशी जावची काणी ऐकलेले आसा उकल बंधन म्हणून सांगून एक पंता श्रीला प्रभुपादाक एकले निमगयत की कसं म्हणल्यार प्रभुपाद तुका म्हाका देव करू साध्य की म्हणून कॅन यू मेक मी गॉड म्हणून I will make you greater than God म्हणते प्रभुपाद आश्चर्यात काही टाका धावाला काही ओढ करते वै कशी म्हणते यांगा या म्हणून सांगू ना प्रभुपाद भितर यशोदेन इस्कॉनांत असते फोटो यशोदेन बड्डी घेवन कृष्णाला मागशी जावचे ते फोट दाखयत आणि सांगत काय अंत कोण देव म्हणून सांग ते मनशा पळोवन आश्चर्य जात यो कृष्णू मत्तेंतू नविलगिरी दवरला तो देव म्हणून मग ಗೊತ್ತ सर तागेल मागशी बड्डी घेवन एक जावत म्हण जाल्यार रे तो कोणाकय भिक्त म्हण जाल्यार रे तागेले ते वाड कोणचेस म्हण जाल ना कोण ते हा तेची कृष्णाले अम्मा कृष्णाले भक्त कृष्णाला भक्ताले केदनाय मुळांत असता तो कृष्णाला भक्त म्हणल्यार तो कृष्णाला भक्तांगल सेव करतलो भक्त जावक हांवें आमगेले सेंटरा येवन डेली कीर्तन सेरव आणि डेली जप करी अशी आमकां एक प्रभुपादाले एक लाग लिहिले ऐकूचे मेळ्ळे आजी एक 5 मिनिट चड काढले हांव ताका लक्षम निमगे ते सगळ्यागे बसरी काम रात्री गाव रापयतस कसले चूक मिगल हातात जावन कोणाले मना दुखला म्हणटारी
अपराध सहस्राणि क्रियन्ते हर्निशम् तानि सर्वाणि मे देव क्षमस्व पुरुषोत्तम। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम राम राम